सांगितल्या। कालच्या पेपरात गोमंतकाचेर एक न्यूज आयली, IIT साठी 3 जागा निश्चित। आता ह्यो 3 जागा ज्यो निश्चित केल्या सरकारान, तितून एक आसा उजगांव, दुसरी आसा धारबांदोडा संजीवनी साखर कारखान्याची आणि तिसरी आसा केरी भुतकाम पठार। आता जेन्ना केरी भुतकाम पठाराचो विशय जेन्ना येयलो सरकारान हाडलो, तेन्ना आमकां खंय तरी दिसलें की हेजेर आमची एक प्रतिक्रिया सरकारा मेरेन पावोवपाक जाय। कारण इतलेंच की तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें, केरी जी त्या भुतकाम पठारा राखपा खातीर जी आंदोलनां जाली, पयलें नायलॉन 66 जालें, तेच्या नंतर SCZ जालें आनी SCZ आंदोलनांतल्यान जे पूर्ण जो लोकल उबो रावलो, प्युअर नॉन पॉलिटिकल मुवमेंट जो उबो रावलो, जो प्लॅटफॉर्म तयार जालो अलॉंग विथ सेझ विरोधी मंचा बरोबर, जो केरी नागरीक कृती समितीची जी स्थापना 2007 ह्या वर्सा जाली SCZ मुवमेंट फुडें व्हरता आसतना। सो ह्या आमच्या केरी नागरीक कृती समितीचें जें काम आसा तें इन शॉर्ट तुमकां सांगता की ही समिती टोटल आमच्या गांवचे जे नागरीक आसा, जवळ जवळ त्या टायमार 80 नागरीक आमच्या ह्या समितीचे इमिडिएट मेंबर जावन आमी ही समितीचें काम SCZ मुवमेंट जो फुडें व्हेलो। आनी हो मुवमेंट तुमकां सगळ्यांक खबर आसा गोंयच्या लोकांक की हे जे सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो येदो व्हडलो नोटिफायड जे प्रोजेक्ट आसलो SCZ, तो सगळो सेझ विरोधी मंचाच्या माध्यमांतल्यान आमी खंय तरी सरकाराक भाग पाडले की हे डिनोटिफाय करपाक, स्क्रॅप करपाक। आनी तेन्ना इमिडिएटली जो लोकल लढो उबो जालो येदो व्हडलो गोंयच्या, तितूंतल्यान हें स्क्रॅप जालो। आनी हो आमचो जो लढो आसा तो आमी फक्त भाशणा पुरतो मर्यादीत दवरूंक ना, आमी हायकोर्टान तेजेर केस फायल जाली, हायकोर्टान आमी केस जिखली। तेच्या नंतर जी कंपनी आसा ते सुप्रीम कोर्टान गेल्यो, मेडिटॅप कंपनी बी, तेकाय आमी थंय आमी पार्टी जाले, सुप्रीम कोर्टा पर्यंत आमी हो लढो आमी लडयलो। आनी हो लढो लडयला आमी कोणाचेच आमकां म्हणजे आमी खंयच्याच पॉलिटिकल जावं खंयच्याच फंड कोणा कडल्यान घेयनासतना टोटल जे गांवचे लोक आसा, आनी म्हाका अभिमान दिसता सांगता, आपले स्वताचे कश्टाचे पयशे हांगा वापरून आमी हो सुप्रीम कोर्ट पर्यंत आमी ही केस लडयली आनी सक्सेसफूल जाले। आनी तेका लागून भुतकाम पठार हो केरी गांवचे काळीज, आनी थंय जेन्ना कितें कितें येतलें, कसले अरिश्ट येतले थंय, तेन्ना आमी सगळे लोक एकठांय आमी थंय आमचो कसलोच पॉलिटिकल आनी कोणाचेच हे दवरलो गांव म्हणून आमी एकठांय जावन तो राखपा खातीर आमचो प्रयत्न आमी सदांच करतले। कारण त्या हेजो इम्पॉर्टन्स कितें आसा आनी आज सगळ्या अख्ख्या गोंयांत कितें चल्लां तेजो आमी पयलींच सादूर रावपा खातीर आमी कितें करूंक जाय, हो पठार राखपाक जाय कित्याक, हेजे डिटेल बाब रामकृष्ण सर मी तुमच्या मुखार मांडटले। तर भुतकाम पठार जो खूब तेंपा पासून गाजतात, सादारण तेका 2-3 आंदोलनां जे खंय म्हाका जाणटेला सांगच्या प्रमाणे त्या फर्स्ट आंदोलन केलें तें तेच्या राखण्यांनी केलें त्या मिनेराच्या विरोध, आनी मागीर नायलॉन 66 आनी आतां आमी SCZ म्हणून तो लोकल लढून आमी जिखलेले आसा। तर भावानो हेका 2 प्रकारचे व्हेरी इम्पॉर्टन्स आसा। कितें तर तो एक एग्रीकल्चरल आनी एनवायरमेंटा खातीर आनी दुसरो हो स्पिरिच्युअल लँड आसा। तुमकां खबर आसा की तो जो पठार आसा सादारण तो सरकारान एक्वायर केली 12,32,000 स्क्वेअर मिटर जमीन, आनी ती वेगवेगळ्या कारणां खातीर सरकाराक सुद्दां आंदोलन जावन फाटीं घेवची पडली। खरें तर हो पठार जो आसा तो एनवायरमेंटा खातीर, इरिगेशना खातीर, मागीर डायवर्सिटी खातीर सायंटिफिकली हो व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा। तर कितें तर ही जो सरावंडींग तेच्या बरोबर सरावंडींग विलेजीस आसा तेका 5 विलेजी लागतात। जो भुतकाम मेन पठार आसा तेच्या सरावंडींग 5 विलेजी आसा, जेका केरी आसा म्हणजे आमच्या केरी वागान पडटा तो, दुसरी आसा ती वेरें आसा, तिसरो वागुर्मे आसा, खांडेपार आसा, क्रियोळ आसा, अशे 5 गांवांनी सरावंडींग हो मदीं हो प्लेटो आसा। आनी ह्या प्लेटोक ज्या वयल्या प्लेटोन प्रचंड प्रमाणांत उदकाचे साठे आशिल्ल्या कारणान हांगासरले शेतां, भाटां आनी कुळागरां हांगासरल्यान उदक वयता। आनी तेका लागून हांगा सरावंडींग एरियाची हांगासर उदका खातीर येयल्ली आसा।
तर आनी एक व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हटल्यार की सरकारान खूब वेळा म्हटलां की ती बॅरन लँड आसा. तर बॅरन लँड ती केन्नाच नाशिल्ली. आतां ती इंच्यानी बॅरन लँड करून उडयल्ली आसा ती. जेन्ना डिस्ट्रक्शन जालें नायलॉना वेळार आनी पयर एसिडारा वेळार थंय पयलीं पासून लोक शेत करता म्हणजे मरड रोयताले. मोठे थंय नाल्लाचे माडाचे भाट आशिल्लें तें आतां माड बोडके जावन सोंपले 2-3 सुमार दिसता. अशा प्रकारची जमीन आशिल्ली आनी ती लोकांनी आपली प्रोटेक्ट करपा खातीर ती सांबाळून दवरलेली. आतां आमी पयर जेन्ना एक्चुअल जेन्ना पळयता थंय जेन्ना आमी म्हणटा एग्रीकल्चर म्हणटकीर 2 प्रकारचे क्रॉप्स घेताले. सेकेंडली मोठ्या प्रमाणांत ते एनिमल्स आसा. थंय वागाची हें आसात, पेड आसा, मागीर आमच्यो साळींचीं पेडां आसात. म्हणजे साळी वाग तर भोंवता त्या बरोबर आमी कोले आसा थंय, मागीर साळी, मागीर त्या बरोबर मागीर बाकीचे जे स्नॅक्स आसात, बरे प्रकारचे तण आसा. म्हणजे आमचे गोरवां खातीर चरपाची जागा ती सरावंडींग लोकांच्या. आनी ताका लागून ती जमीन सामकी इम्पॉर्टंट आसा आनी आमच्या खातीर आनी सरावंडींग 5 वेलींच्या खातीर. ह्याच खातीर हो मोठो लोकलढो सुरू जालो आनी हांगासर हो आंदोलन जालें. थंय तुमी जर सकाळीं वचात तर बरे प्रकारची हें आमची बटरफ्लाय पळोवपाक मेळटली आमकां. मागीर थंय झाडां आसात, झाडां तरी बरीं झाडां, फ्रूट बेरींग पॅट्स आसात, फ्रूट बेरींग ट्रीज आसा थंय. ताका लागून इतले हो इकॉलॉजिकल आनी एनवायरमेंटली स्ट्रॉंग पठार आसा. म्हणूनच तर त्या वेळा जाणटेल्यांनी कदाचित तांकां तें सायंटिफिकली सांगूंक शकनाशिल्लें आसतलें. म्हणून तेंच्यांनी अशी एक वेवस्था करून दवरलेली आसा ह्या 5 गांवांचेर त्या राखपाची जबाबदारी दिल्या. म्हणजे कितें, थंय त्या पठाराचेर 12 ठेवणां आसात. म्हणजे 12 ठेवणां म्हणजे ताका एक स्पॉट मार्क करून दिल्लो आसा की ते स्पॉट मार्क केल्ल्या कारणान ते मुड्डेवयले लोक मारून म्हयन्याक येता थंय. कोण रॉड घालतात, कोण थंय खिचडी घालतात, कोण थंय चोरू घालतात आनी कोण थंय तरी बाकीचे रिच्युअल्स करतात. म्हणजे आयताराचे येवन आपापल्या कन्विनियंट प्रमाणे मुड्डेवयले एक दीस लोक येतात, आल्लीचे लोक येतात, करमळ्यांतले लोक येतात, मागीर केरीचे लोक वयतात, वेरेंचे, वागुर्मेचे, अशे सगळे लोकांचे मेळून 12 ठेवणां आसात. आनी मध्य भागाचेर थंय जो प्लेटो आसा थंय मारूचे देव आसात. मारू देव म्हटलें की तो सगळ्यांत भरपूर कडक देव आसात. आनी थंय लोक आजून पळय वर्शीप करतात, थंय घोड्याच्यो बी आजून पळय. त्या वेळासून आमी त्या वेळार लोक ते डिस्ट्रक्शन करपाक जाल्यार अचूक आमी त्याच टायमार थंय पावले आनी थंय ते कितले तरी त्यो मारू देवाचे ते हें आशिल्लें ते थोडे तरी उरले आतां. सो ताका लागून हें स्पिरिच्युअल लँड आसा प्लस एग्रीकल्चरल स्ट्रॉंग आसा. ताका लागून आमी खंयच्याच प्रकारचे ह्या गांवचे लोक ती जमीन वचपाक दिना. आनी ताका लागून 3 वेळा हे लढे जाले. 2 तर हालीं जाले आनी एक भरपूर पयलीं जाल्लो आसा. सो आमचें म्हणणें कितें आसा की हो जो गांव जो आसा तो भरपूर उदक आसा आनी 5 गांवांक उदक देणारो गांव आसा. थंय बोरवेल मारल्यो, त्या बरोबर सरावंडींग लोकांचें उदक सुकलें, लोकांची कुळागरां करपलेली अशें आमकां एक्सपिरियन्स आसा. म्हणून त्या लोकांनी विरोध केलो आनी ते खातीर तो प्लेटो राखून दवरपाची जबाबदारी आमची आसा. तर आतां एक विशय येता, थंय IIT हाडटा म्हणटात. तर IITचो विशय जो आसा ती नॅशनल इन्स्टिट्यूट आसा आनी ऑलरेडी ते फॉर्मालिटी चालू आसा म्हणटकीर थंय वेवस्थीत चल्लां. आनी आमच्या म्हायती प्रमाणे पार्सेकार गव्हर्मेंट आसतना थंय ऑलरेडी 700 लोकांची भुरग्यांची रावपाची वेवस्थीत हॉस्टेल ऑलरेडी बांदलेली आसा. तरी पण हो जो जमीन जो हडप करपाचो प्रकार जो चल्ला तो सरकारान बंद करचो आनी हो परत एकदां लोकांक तुमच्या विरोधांत रोश उखलून घेवचो न्ही अशें आमचें म्हणणें आसा. आनी जर तुमचो विचार आसा तो ताबडतोब फाटीं घेवचो अशी आमची भुमिका आसा. टोटल किती लँड आसता? 12,32,000 स्क्वेअर मिटर लँड आसा. पूण ह्या पठाराचेर जी वनस्पती आसा, जी आयुर्वेदीक वनस्पती आसा, तें जेन्ना ताका कळटलें, कारण तो स्वता आयुर्वेदीक दोतोर, तेन्ना म्हाका दिसता तो प्रोजेक्ट थंयच उरतलो. तो वयल्यान आमकां एप्रिसिएट करतलो नागरीक कृती समितीक की तुमी हें जतन करून दवरलां आनी हें तुमी फुडें जतन करून दवरपाक जाय. हें हांव 100% दोतोर आमचो प्रमोद सावंता कडल्यान अपेक्षा दवरता आनी तो 100% हें करतलो.